पहिलं त्याका दिन नाल्ला सुरे साईडला सुरे राम तुम्ही सगळ्या अशा आता आयज आमी आसा शिरगांव गांवान आनी शिरगांव गांवान आयज तूं पळयता आसतलें आयज आनीक आमचें जें काम सानंद्री मतदारसंघाचें आनीक कामाची सुरवात जाल्ली आसा आनी आमच्या वांगडा आमचे शिरगांव गांवचे सरपंच सुवर्णाबाई आसा तशेंच पंच सदस्य नूतन शिरोडकर आसा तसोच आमचो हांगासलो ह्या वाड्यावयलो पंच भारत शिरोडकर आसा तशेंच हांगासले जल्मी आसा रामा लोटलेकर आनी बाकीचे जे गांवचे वांगडी आसा तशेंच आमचे PWDचे AE आमचे मडकेकर आसा तसोच पिटर JE आसा आनी बाकीचे तेंचे वांगडी सुपरवायझर जावं बाकीचे वांगडी आसा खूब बरें दिसता कारण हें जें आमी काम घेतलेलें की खंय ना खंय आमकां डेवलॉपमेंटल वर्क्स खुबशीं घेतलेलीं आसा आनी तितूंचें हें एक काम आसा आनी जेन्ना आमकां भारतान सांगलें की हांगा आमकां पेवर्साचें जें काम आसा ब्युटिफिकेशन करपाक लागून हांगा घेवपाक जाय श्री नागवंती देवीच्या आशिर्वादान हे कामाची आयज सुरवात जाल्ली आसा तुमी पळयता आसतलें देवाच्या भायल्यान हांगा पेवर्स घालपाचें फूल हो जो स्ट्रेच आसा हांगा पेवर्स घालून मागीर फुडें आमचे जेजू नाजारेट जी वाडो आसा थंय दोन एरियाज पेवर्स आसा ऑलमोस्ट 15.25 लॅक्साचें हें काम आसा आनी हें बेगांच्या बेगान काम कंप्लीट करपाक आमी आशा बागयता आनी बरे पैकी काम जावपाक जाय ही आमी विनवणी करता आमच्या इंजिनियरांक तशेंच तुमी पळयता आसतलें सानंद्री मतदारसंघात खुबशीं आमची कामां जी कामां खंय ना खंय आयज चालीक लागलेली आसा आनी आमी डेवलॉपमेंटल वर्क सगळे येता हेजे पयलू हांगा रस्त्याचेंय काम जाल्लें आतां हें पेवर्साचेंय काम जाल्लें आनी बाकीची जी कामां उरलेलीं आसा ती पासून आमी कामां बेगांच्या बेगान कंप्लीट करून घेतली आयज शिरदानो गांवांत बऱ्या पैकी आमकां डेवलॉपमेंट करपाक मेळटा आनी तुमी पळयता आसतलें शिरदानचें जितलेंय काम आसा शिरदान जावं पायन काम आसा सगळें आमी बेगांच्या बेगान करून घेतले तशेंच आमच्या इंजिनियरांक खरेंच देव बरें करूंक म्हणून सोदता कारण तेंच्यांनी खूब एफर्ट्स दाखयले आनी हें काम आयज टेंडर जावन वर्क ऑर्डर मेळोन आतां कामाची सुरवात जाता मागता भारता कडेन आनी आमच्या सरपंचा कडेन की तेंच्यांनी दोन
आयज केबलाचें काम घेतलेलें आसा. सो हांव सराक थँकफूल आसा की हे देवळाचें तेंच्यांनी काम घेतलें. अशेंच तेंच्यांनी आनी फुडें अशें काम घेवचें अशें म्हणटा. आमचे पंच मेंबर नूतन शिरोडे. आमच्या MLA विरेश बोरकर धन्यवाद म्हणून करता. तेंच्यांनी बेगीन आमची कामां स्टार्ट केली म्हणून धन्यवाद. हांव पयलो आमच्या MLA थँक्यू म्हणटा. कित्याक हिंगा पयलेच आमकां प्रायवेसी हिंगा पयले पेपर्स घालपाक आमकां सांगलेलें की देवलाचे आमी हिंगा सारको चिकोल जाता पावसान. हांव पयलो ताका थँक्यू म्हणटा. थिंगा 2 कोणांनी कामां आहा बेगीनल्या बेगीन केलें. पयलीं कितें जातालें ऑपोजिशन म्हणटा कामां जायना हालीं. कित्याक ऑपोजिशन कामां जायना होल्डार उरतालें. कित्याक आमी ऑपोजिशन आसून तेणें तितले फास्ट कामां दाखयलें आमकां. आनी एक तेणें काम करून दाखयलें आमकां. कितलींशींच वर्सां जालीं आमचे क्रिस्तांव क्रिमेटोरियम साकून रिजॉर्टाक थिंगा लायट ना हालीं. कितलींच हांव जाणा आतां कितलींशींच वर्सां जालीं तेणें तिणें लायट घालून दाखयली. हांव ताका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. एक सांगपाचो विसरलो तें म्हणजे हें जें काम घेतलेलें आसा तें MLA लायट स्किमीच्या अंडर घेतलेलें आसा. आनी रोड्स डिविजनाचें हें पयलें काम आसा. म्हटल्यार डिविजन 2चें पयलें काम आसा. आनी अशीं बाकीचीं आमची खुबशीं कामां आसा ती आमी ऑलरेडी काम ऑन प्रोसेस आसा. खूब बाकीचे विलेज पंचायतींनी आसा. सो ती आमची बेग्यानच्या बेगीन आमी जातलें आनी घडोवन हाडटलें. आनी कोणाकूय आमच्या सानंद्रे मतदारसंघांत खंयचीय कामां समज फुडें घेवपाक जाय जाल्यार ती आमकां अप्रोच जावपाची आमी ती करून घेतले. खूब जाण अप्रोच जाल्ले आसा ती आमी घातलेली आसा आनी बेग्यानच्या बेगीन आमी करून घेतले. कारण हें लोकांचें डेव्हलपमेंट आसा. सानंद्रे मतदारसंघान जितलें डेव्हलपमेंट बरे पैकी जावपाक जाय तें आमी करून घेतले. थँक्यू. हे पेवर्सांचें काम जें आसा कितके दिसांनी कंप्लीट जातलें? कितले जाता एक अरावंड 20-25 डेजा भितर कंप्लीट जातलें. 1 म्हयन्याचो तांकां टायम पिरियड आसा कंप्लिशन करपाक लागून. सो आमी तेज्या पयलू तितले बेगीन ते कंप्लीट करून घेतले आनी जी सेवा आसा ती लोकांक मेळटली. थँक्यू. हांव ह्या देवळाचा एज ए मेंबर आनी पयलो एक्स कमिटी मेंबर जाल्यार तुमकां सगळ्यांक हांव MLA चड करून हे काम आमच्या देवळाचें हातान घेतलें म्हणून देव बरें करूं जाता. सगळे इंजिनियर WTचे वर आनी कोण इंजिनियर आसा आनी पंच आसा सगळ्या मेंबरांक हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणून. थँक्यू.